आज हे जे प्रेस कॉन्फरन्स आसा हे आमी आमचो जो मॅनिफेस्टो जो जाहीरनामो आसा गोंया खातीर गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयचे जे विशय आसा ते सेंटराक पावोवपाक आमचे गोंयकारांचेर अन्याय जाता तेजेर झुजपा खातीर हे आमी जाहीरनामो आउट करपाक लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा। आमची मादय कोणूच आमकां दिवपाची गजाल करिना। काँग्रेस हेच्या पयलीं बोवाळ मारताली की मादय आमी दिवचे ना, हे दिवचे ना, ते दिवचे ना म्हणून कसले दुसरे ऑर्गनायझेशन फ्लोट करून त्याच्या थ्रू आंदोलन चालू केले। पूण जशी कर्नाटकान काँग्रेस येयले तशें ते आंदोलन तेंच्यांनी बंद केले। सो ह्या मादयक लागून आमच्या आवयक लागून पार्लिमेंटान वचून झगडा, पार्लिमेंटान वचून आवाज काडप, हो विशय मांडप आनी पूर्ण जगाक आनी पूर्ण देशाक दाखोवप की आमची जी मादय आसा ती कितली आमकां गोंयकारांक इम्पॉर्टंट आसा आनी ह्या मादयचेर गोंय कितले आयज डिपेंडंट आसा। आनी जरी मादय गेली जाल्यार गोंयचे लोकांचे, गोंयच्या सृश्टीचे, आमच्या एनवायरमेंटाचे कितें हाल जातले हे आमकां वचून थंय मांडपाक जाय आनी आमच्या मादयक लागून आमकां उलोवपाक जाय। दुसरो जो इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा तो सेफ गार्डिंग आवर आयडेंटिटी एंड लँड। गोंयचे आमचो जो जमीन आसा, आमचो जो जागो आसा, आयज ही ल्हानशी स्टेट 3700 स्क्वेअर मिटराची ही जी ल्हान स्टेट आसा पळय, राज्य आसा, ह्या राज्यान आयज जमनीची कमी ना जाल्यार शॉर्टेज ऑफ लँड ही प्रत्येक गोंयकाराक भासता सध्या। गोंयकाराक आयज रावतलो जाल्यार एक प्लॉट घेवपाक ताकद ना जाल्यार प्लॉट उरलेलो ना। कित्याक आयज दिल्लीच्यान, बॉम्बेच्यान आनी खंयच्यान येवन लोक हांगा व्हडली मेगा कन्स्ट्रक्शनां करतात। फर्स्ट हाऊस, सेकंड हाऊस, हॉलिडे होम, थर्ड होम ही सगळ्या तरेची घरां बांदतात। गांवागांवांनी आयज ते बंगले, पोर्तुगीज हाऊजीस विकते घेतात, शेतां डोंगर विकते घेतात आनी आमची जी लँड आसा, आमचो जो जमीन आसा पळय ती आयज खंय ना खंय तरी आमच्या हातींतल्यान वयता। आता 20-25 वर्सां जाली हो श्रीपाद नायक निवडून येता, जावं मागीर तो सारदीन निवडून येता इतली वर्सां काँग्रेस, पूण आयज कोणेच गोंयकाराच्या ह्या विशयाचेर कोणेच उलोवंक ना। गोंयकार आयज कसो हेल्पलेस, होमलेस, लँडलेस जाला हेचेर कोणीच आवाज काडूंक ना। सो तो आवाज पार्लिमेंटान वचून काडपाचो आमचो उद्दिश्ट आसता। आनी जर खंयचो सरकार जर जालो, नॉन एनडीए सरकार जर जालो, नॉन एनडीए खंयचे अलायन्स आसा ते मागीर इंडिया अलायन्साचो जातलो नाल्यार खंयचोय फ्रंट जातलो, त्या फ्रंटा वांगडा रावन आमच्या रायटाक लागून, झगडपाक लागून आमी आमच्या आयडेंटिटीचेर आनी आमच्या लँडाचेर आमी उलयतले। मागीर थर्ड इम्पॉर्टंट आसा तो अपहोल्डिंग द लायव्हलीहूड ऑफ पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन। आयज जर आमी गोंयांत पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयकारांचे लायव्हलीहूड काबार जाले। ह्या बीजेपीच्या सरकारान गोंयचे दायज म्हणून एक स्कीम काडलेली, भितर 70 ते 72 तरेचे 72 टायप्स आमचे जे ट्रेडिशनल बिझनेसीस आहा ते नोटिफाय केल्ले, तांकां मदत करतले म्हणून सांगलेले। भितर रेंदेर आसले, पोदेर आसले, भितर डिफरंट तरेचे कार्पेंटर्स आसले, मागीर टॅक्सी ड्रायव्हर्स आसले, असे खुबशे ट्रेडिशनल बिझनेस आहा पळय तितून आसले। पूण आयज तांकां जर आमी पळयत जाल्यार तांकां कसलोच सेफगार्ड ना। आयज कॉन्स्टिट्युशनान रायट दिला, कॉन्स्टिट्युशनान भारताच्या संविधानान लोकल लोकांचे लायव्हलीहूड राखपाक लागून रायट दिल्लो आसा। मोदी सुद्धा गव्हर्नमेंट म्हणटा, बीजेपी गव्हर्नमेंट म्हणटा की वोकल फॉर लोकल, जाल्यार आमी वोकल फॉर लोकल कित्याक जावचे न्हू। आयज वोकल फॉर लोकलाच्या नांवान तेंच्यांनी आयज आमचे जितले धंदे आसा, आमचे जितले बिझनेसीस आसा ते आयज मायग्रंटांनी कॅप्चर केल्ले आसा आनी हेका जिम्मेदार आमचोच सरकार आसा। कित्याक आमच्या ह्या सरकारांनी तो काँग्रेस जावं बीजेपी जावं तेंच्यांनी आमचे ट्रेडिशनल धंदे वयर काडपाक तेंच्यांनी हेल्प करूंक ना। सो द मोस्ट इम्पॉर्टंट रूट कॉज ऑफ एवरी सिंगल प्रॉब्लम इन गोय, दॅट इज एड्रेसिंग द इश्यू ऑफ अनकंट्रोल्ड मायग्रंट इन्फ्लक्स। आयज गोंयान आमच्या देशा माणकुले गोंयान आयज बरोवन ट्रेनी भरून, बसी भरून, फ्लायटा भरून आयज लोक गोंयान येतात आनी गोंयान येता तो परतो वचना। ते येतात, हांगा धंदो करतात, रस्त्याचेर बसतात, मागीर शॉप घालतात, मागीर दुकान घेतात, मागीर बंगलो घेतात, मागीर वोटिंग कार्डां, तेंची भुरगीं हांगा शिकतात, तांकां गव्हर्नमेंट जॉब आमचो सरकार दिता आनी आमच्या गोंयकारांक रस्त्यार उडयता। गोंयकारांक भिकारी एक मॉडर्न स्लेव कसो करून दवरता। आयज आमचे मायग्रंटांचो जो इन्फ्लक्स गोंयान जाला तो इतल्या लेवलाचेर जाल्लो आसा की तांकां एकोमोडेट करपाक आयज आमचो सरकार 39A, 17(2) असले कायदे करता। कमदार जागे लिगल करपाचे, कमदार जाग्याचेर जे मायग्रंटांनी घरां बांदलेली लिगल करपाक लागून ते कायदे करतात। आयज आमची शेतां जर पळयत जाल्यार शेतांनी सगळे मायग्रंट भरला, शेतां करून मायग्रंटांक तेंच्यांनी झोपडपट्टे रूम काडून दिल्ले आसा। मागीर जर डोंगर पळयत जाल्यार डोंगर पोखरलेले आसा तेंच्यांनी। आयज मायग्रंटांक लागून आमचो उदकाचो शेअर आयज तांकां वयता, आमच्या जमनीचो शेअर तांकां वयता, आमच्या नोकऱ्यांचो शेअर तांकां वयता, आमच्या धंद्यांचो शेअर तांकां वयता आनी तांकां लागून आमचो एनवायरमेंट आयज दिसान दीस डॅमेज जायत आसा आनी आमचो सरकार तांकां हेल्प करीत आसा। सो हो इम्पॉर्टंट विशय
नॅशनल लेवलाचेर येवपाक जाय, कित्याक सगळ्यांक दिसता कितें गोंय स्वयंपूर्ण आसा, गोंयकार सगळे सुशागाद आसा, अशें परिस्थिती ना. ही परिस्थिती खंय ना खंय तरी हायलायट जावपाक जाय. प्रत्येक मनशाक इंडियेच्या, भारत देशाच्या ना वर्ल्डात लोकांक कळपाक जाय की खरो गोंयकार, नीज गोंयकार जो आसा, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आहा, तो कशे त्रास काडटा, तो कसो आमच्याच गोंयान आयज होमलेस, लँडलेस आनी जॉबलेस जाल्लो आहा पळय, हें सगळ्यांक कळपाक जाय. तेका लागून आमी हेचेरूय आवाज काडटले आनी हेचेरूय आमच्या गोंयाक लागून आमी सोल्युशन हाडटले. मागीर आनी इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हणल्यार एन्शुरिंग द सेफ्टी एंड एम्पावरमेंट ऑफ वुमन. आयज जर पळयत जाल्यार गोंयकारांचेर, गोंयकारांच आमची जी बायलां आसा तेंचेर जे अत्याचार जाता, रेप जाता, मोलेस्टेशन जाता, किडनॅपिंग जाता, आनी हे स्वता सरकार एक्सेप्ट करता की वर्साक 100 रेप जातात, मागीर किडनॅपिंग जाता, 50-60 किडनॅपिंग जातात, मागीर कितलेशेच मोलेस्टेशन केसीस जाता, हे सरकार आपल्या हेरेतून दिता, आमदारांक रिप्लाय दिता असेंब्लीन. म्हणल्यार हेचो मिनींग की हो सरकार आमच्या गोंयच्या बायलांक सेफ्टी दिवपाक आयज टोटल फेल जाल्लो आसा. ते जाग्याचेर तूं वच, तूं इंडस्ट्रियल एस्टॅब्लिशमेंटान वच, तूं कंपनीन वच, आयज जर पळयत जाल्यार आमच्या चेडवांक आयज ते भायले जे मॅनेजर आसा ते रूम पे आओगे क्या, मेरे घर पे आओगे क्या, असले डायरेक्ट उतरां दितात आनी लोकांनी चेडवांनी कामां पासून सोडलेली आसा. आनी ही परिस्थिती सत्य परिस्थिती आयज गोंयांत चल्ल्या. आनी हेचेर जर आमी आवाज काडिना जाल्यार आमी बायलांची उदरगत करतले ना, बायलांक एम्पावरमेंट करतले, असले गजाल तरी ह्या सरकारान करपाचे ना. सो हेका लागून मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल आसा ती आमच्या बायलांची एम्पावरमेंटाची आनी तेंच्या सेफ्टीचो विशय आसा. जेन्ना आरजीचो खासदार, जेन्ना एमपी जेन्ना निवडून येतलो, जेन्ना तेका जो फंड मेळटलो, तो ज्युडिशियल तेचो यूज आमी करतले आनी गोंयच्या गोंय ट्रान्सफॉर्म करपाक ना, गोंयची उदरगतीक लागून आनी इन रियल सेन्स उदरगत करपाक लागून आमी तेचो यूज करतले.